रिमा, तू बरें आतां म्हाका कॉन्फिडंट दिसता. पयलीं इतलो लेवलाचो आसलो बट आतां व्हेरी टॅलेंटेड कशें दिसता तूं म्हाका. अशें कशें गो? इतको ट्रान्सफॉर्मेशन, इतक्यो हॉबीज, आनी तुका सांगू हांव आतां इतकें कन्फ्यूज आसा आफ्टर बेबी म्हणटा तशें. कशें मॅनेज करूं, कशें म्हाज्या फिल्डान वचूं, कांयच कळना. हय, हांव बी तितलेंच कन्फ्यूज आसलें सामकें. म्हाकाय वाटो मेळनासलें. हांवूय सामकें अशें बंदिस्त कशें जाल्लें. पूण एक असो म्हज्या लायफान एक असो अशी वाट म्हाका मेळ्ळी जाचेर हांव आतां खूश आसा सामकें. आनी ती वाट म्हणल्यार DMIT. बडीज एडू वर्ल्ड आसा बिचोले लामगांव हांगा. तांच्यांनी म्हाका बरे तरेन म्हाजो DMIT टेस्ट केलो आनी म्हाका म्हाजी जी वाट आसली ती मेकळी करून दिली. आनी हांव इतलें खूश आसा. जे म्हाजे हॉबीज आसले, म्हाजे इनबॉर्न टॅलंट आसले, ते म्हाका सगळे तांच्यांनी दाखोवन दिले आनी हांव तांचेर खूब खूश आसा. आनी हांव जे म्हाका बाकीचे म्हाजे फ्रेंड्स किंवा म्हाजे रिलेटिव्स आसा तांकां सुद्दां हांव बडीज एडू वर्ल्डा बद्दल सांगता आनी तांकां सांगता की तुमी वचून तुमचो DMIT टेस्ट करा. लायफ सुंदर आसा, तुमकां देवान दिलें खूब आसा, पूण ते तुमकां खबर ना. आनी ते जर तुमकां कळपाक जाय आनी ते सुद्दां फक्त तुमचे हाताचे फिंगरप्रिंट स्कॅन करून. हे तुमकां फिंगरप्रिंट स्कॅन करून तुमकां स्वता तुमचे भितर जे टॅलंट आसा ते तुमकां सगळें कळूं येता. कसले टेस्ट आनी अशें सरान कितेंशे टेस्ट केले? कांयच ना, सामकें इजी. हांव गेलें बडीज एडू वर्ल्डान. आदिश पेडणेकर सर आसा, ताणें म्हाजे फिंगरप्रिंट स्कॅन केले. पयलीं म्हाका तितले डिटेल्स खबर नासले. DMIT म्हणल्यार कितें हें खबर नासलें. पूण जेन्ना हांव तांचे कडेन गेलें, पेडणेकर सरान म्हाका सगळें वेवस्थीत आनी सामकें इजी लँग्वेजान एक्सप्लेन केलें. DMIT म्हणल्यार कितें, ताचो फायदो कितें. मागीर हांव सामकें इम्प्रेस जालें, कारण ते जे तरेन तुमकां एक्सप्लेन करता सगळें इजी लँग्वेजान सांगता. आनी ते सांगतकच म्हाका दिसलें की हांव सामकें बऱ्या वाटेर पावलां. आनी केलें आनी थोड्या दिसांनी जेन्ना म्हजो रिपोर्ट तयार जालो तेन्ना तांच्यांनी म्हाका कावन्सिलिंगाक आपयलें. कावन्सिलिंग जेन्ना सर म्हाका सांगताले तेन्ना खऱ्यांनीच एक एक पटपा सारकें आसलें प्रत्येक सेंटेन्स. कारण खरेंच म्हणल्यार म्हाका थोड्यो गजाली म्हाका खबर नासल्यो, त्यो म्हाज्या खातीर सामक्यो अशें शॉकिंग आसल्यो. म्हणल्यार म्हाका उमेद जाल्ली, कारण म्हाज्या भितर कितें बरें आसलें तें म्हाका खबर नासलें. आनी ते सरान म्हाका सांगलें की थोड्यो गजाली ज्यो म्हाका स्वताक त्रास करताल्यो त्यो कश्यो सुदारपाच्यो. म्हजो स्वभाव जो हांव MA BEd आसलें आनी बेकार आसलें, सो खंय तरी म्हाका दिसतालें की हांव कांयच करना कांयच करना. देवान म्हाका इतलें दिल्लें पूण म्हाका खबर नासलें, जें म्हाका सरान सांगलें. आनी ताच्या उपरांत जो बदल घडलो पळय तो लोक सुद्दां म्हणजे खरें दिसना. पण मॅडम तुमी एक्चुअली पेडणेकर सरा कडेन पावली कशी म्हणून? न्हू कोणी रेफर बीन केल्लो की वचा? तर म्हाजो भाव नवराज अवखळे जो डिजिटल मार्केटिंगची जी एजन्सी आसा आनी ताजो फ्रेंड अक्षय फडते म्हणून तो अच्युत मार्केटिंगाचो. सो ते सर एक्चुअली तेंचो क्लायंट आसले, म्हणजे ते एडवर्टिजमेंट करपा खातीर तांचे कडेन आयिल्ले. ते घरा गेले आनी भावान म्हाका सांगलें की अशें अशें आसा बडीज एडू वर्ल्ड म्हणून आसा. तांचे कडेन एक ताणें अशें सांगिल्लें म्हाका की DMIT म्हणून टेस्ट कसलो तरी, म्हणजे ताकाय नॉलेज नाशिल्ली कितें तें. आनी सो हांवें म्हटलें तें आनी कितें. सो तो म्हणपाक लागलो कांय ना, फिंगरप्रिंट स्कॅन करता आनी खंय मनशा बद्दल कळटा खंय फूल इन्फॉर्मेशन. सो म्हाज्या खातीर कितें तरी नवीनशें आसलें तें, कारण अशें केन्ना आयकूंक नासलें. सो मागीर हांवें गुगल केलें थोड्यो गजाली, सो मातशें मातशें कळपाक लागलें. आनी मिस्टराक सांगलें अशें अशें आसा, आमच्या बाबूचें करून पळोवया कितें तरी तें नवें कशें कितें. सो आमी आयलीं आनी सरान सांगपाक सुरवात केली. पयलीं आमकां म्हणजे मिस्टराक कांय खबर नासलें तितलें, हांवें मातशें इन्फॉर्मेशन काडिल्लें. सो सरान आमकां इन डिटेल सोंप्या भाशेन म्हणटा तशें सांगलें आनी आमी केलें. आनी स्कॅन केलें, बाबूच्या घरा गेलीं. मागीर जेन्ना रिपोर्ट तयार जालो तेन्ना सरान आमकां कॉल केलो की तुमी कावन्सिलिंगाक येया. हांव आनी मिस्टर दोगांय जाणां बसून सरान आमकां फूल रिपोर्ट एक्सप्लेन केलो. आनी कशें आसता की आपलो भुरगो आसता तो स्वभाव आपल्याक खबर आसता. सराक स्वभाव तेजो खबर नासलो, पूण सर म्हाका तेजो स्वभाव सांगतालो पळय त्या खातीर म्हाका पटलें इतलें की सर सांगतालो तसोच म्हाजो बाबू आसा, कळ्ळें न्ही. सो प्रत्येक गजाल सर सांगतालो ओके तो क्रिएटीव आसा. हय तो क्रिएटीव आसा, कारण म्हाज्या रिपोर्टा प्रमाण म्हाजी क्रिएटिविटी क्वोशंट आसा तें हाय आसा. आनी म्हाकाय आवड आसल्यान हांव म्हाज्या भुरग्याकूय ताका खूब क्रिएटीव कितें कलर्स दिवप, मागीर फिंगर हाताचे तशें लावन झाड तयार करप किंवा बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट, अशें खूब प्रकारचें कितें कितें करतालें. आनी तो करतालो. पण जेन्ना सरान म्हाका सांगलें तो क्रिएटीव आसा
त्या दिसाच्यान म्हणटा तशें हांवें ताका खूब एक्टिविटी स्टार्ट केल्यो आनी तेजो जो रिस्पॉन्स आसलो पळय तो म्हाका कळपाक लागलो की हय DMITन तेजी क्रिएटिविटी लेवल हाय आसा. म्हणल्यार तो खरोच क्रिएटीव आसा म्हाज्या भशेन गेला इनफॅक्ट म्हाजेर गेला म्हणल्यार जाता. ओके सो तें म्हाका कळ्ळें कित्याक DMIT खातीर जाल्यार हांव ओके करता न्ही. मागीर जेन्ना तो स्कुलान वयतलो आसलो तो आपल्या अभ्यासा फाटल्यान आसलो तो क्रिएटिविटी तितलो इंट्रस्ट दिवचो नासलो. म्हाका कळ्ळें म्हणून हांव फुडें वचपाक पावलें ताका आनीक वयर काडपाक पावलें. आनी DMITचो फायदो होच की आमकां पयलीं कितें जे गजाली आमकां खबर नासता त्यो आमकां कळटा आनी त्यो आमकां पावलां मारपाक ते दिकेन पावलां मारपाक आमकां बूस्ट मेळटा. ओके आमी आनीक फुडें वता. आनी म्हाका दिसता फॉर एग्जाम्पल आतां बाबू म्हजो ड्रॉइंगान बरो आसा. आतां हांव ताका ड्रॉइंग आमी फुडल्या लेवलाक तितले हें करना. आमी सब्जेक्ट्सांक मेन फोकस करता. ओके जर आतां म्हाका कळ्ळें तो बरो आर्ट आसा तो आर्टिस्ट फुडें जावं शकता जाल्यार हांव ताका आतांच इल्लो ट्रेन करून ताका बरो आर्टिस्ट करूं शकता. DMIT म्हाका तें सांगता इवन म्हाज्यातले जे कितें आसा इनबॉर्न टॅलंट्स ते म्हाका DMITन इतलें दाखोवन दिलें की एक अशें मनीस जे सामकें गिव अप केलें ताणें MA BEd फाटल्यान गिव अप. म्हाका टॅलंट आसलें बट हांव इतलें डिप्रेस्ड आसतालें बट DMITन जेन्नाच्यान सांगलें तेन्ना हस्तकला बाय रिमा हाचो जल्म जालो आनी बऱ्या तरेन चलता. ओके एक म्हाका विचारपाक जाय प्रत्येक जण कोणाकडे वयता पळय तेन्ना एक डेटा चॅक करता. तुमी म्हटलें की आपूण कितें तरी मिस्टरान आपलो चॅक करूंक जाता पण आपूण चॅक करून येतले म्हणून तुमी कितें डेटा चॅक केल्लो पेडणेकर सरा बद्दल की तुमी हांगार येयले म्हणजे एक येवपाची उत्सुकता वाडली. पेडणेकर सर आनी पयलीं बडीज एडवर्ड म्हणून गुगल केलें मागीर ताचेर इतले रिव्यू आसले लोकांनी इतले बरे रिव्यूज दिले एकूय नेगेटीव रिव्यू म्हाका मेळूं ना ताचेर. सो हांव खरेंच इम्प्रेस जालें. कितें तरी आसा बेश्टे लोक बरोवचे ना न्ही कितें वायट आसा आनी बरें बरोवचे ना. ओके सो इतले पॉझिटीव वायब्स म्हाका मेळ्ळे तेतून की सगळे पॉझिटीव कमेंट्स असले भितर. सो म्हाका करपाकूच जाय एज अ पेरंट म्हाका करपाकूच जाय अशें दिसलें. सो तुमचो बाबू कितल्या वर्साचो आसलो तेन्ना एक 2.5 वर्सांचो आसलो तो. सो इतल्या ल्हान भुरग्याचेर सुद्दां जावं शकता हे टेस्ट. हय सरा सांगल्या प्रमाण 2 म्हयन्याचो सुद्दां भुरग्याच्या सरान केल्ले आसा. सो एजीचो कांय प्रॉब्लम ना. स्वताक जाणून घेवपाक म्हाका दिसना की खंयची एज लागतली. एक भुरग्यांचो करून घेवपाक डिफरन्स कितें आसा म्हणजे भुरग्यांचो कित्या खातीर करपाक जाय. भुरग्याच्या केल्या उपरांत म्हाका अशें दिसता की पयलींच जर आमकां कळटा न्ही पयलीं त्या भुरग्या भितर कितें आसा कितें बरे गूण आसा कितें वायट गूण आसा. वायट म्हणल्यार नॉट वायट बट कितें कमीपण आसा जी आमी आतांच्यानूच सुदारवपाक शकता तें आमकां कळटा. म्हणजे इन थोड्या शब्दांनी सांगचें जाल्यार आमकां सारकी वाट मेळटा म्हणजे वाट चुकपाची शक्यताय नासता. परफेक्ट वाट मेळटा. ओके आनी हेका लागून तुमच्या मिस्टरान सपोर्ट केल्लो तुमकां डे वनासून तेका दिसता न्हू की बाबा अशें कितें चल्लां हें आनी एक ना ताणें खूब सपोर्ट केला म्हाका जेन्नाच्यान हांवें सांगलां तेन्नाच्यान खूब सपोर्ट केला अशें कांयच ना. वयल्यान आमी बाबूचें करपाक गेल्लीं पळय तेच्या उपरांत ताणें म्हाका गाडयेन म्हटलें की रिमा म्हाका दिसता तूं म्हाका कन्फ्यूज दिसता सो तुवेंनूय तुजो करून घेवपाक जाय. आनी एक म्हणल्यार म्हाजो करून जातकूच ताणें स्वताचोय करता म्हणून सांगलें डिफरंट. हय आनी हो टेस्ट जेन्ना जालो बाबूचो तेन्ना तुमकां तेचे टेंट्रम्स द वे ही बिहेव्स ते सिमिलर मेच जाले आनी ते हँडल जाले तुमचे कडेन. खूब बरे तरेन हँडल जालें. पयलीं हांव कितें करतालें ताका कितें सांगलें न्ही तो आयकना ताचेर तापतालें. ओके सरान म्हाका कितें सांगलें एक एग्जांपल म्हाका अजून याद आसा आनी जेन्ना जेन्ना हांव म्हज्या बाबूक कितें सांगता पळय म्हाका सराची याद जाता. एक कशें बाबू म्हजो तेजो बिहेवियर कसो आसा ताका चॅलेंजीस आवडटा. ओके ताका चॅलेंजीस आवडटा ताका ऑर्डर्स आवडना. लायक आतां म्हाका जाय मातसो तो रिमोट दी म्हटलें मातसो रिमोट दी म्हटलें न्हू तो आयकचो ना कित्याक हांवें ताका ऑर्डर केलो. हांवें ताका मातसो तूं रिमोट दिवं शकता अशें म्हटलें न्ही ओके मम्मा म्हणटा तो धांवत येता आनी घेवन येता. सो हो डिफरन्स जो तेज्या कडेन उलोवपाचो म्हाका सरान सांगलो आनी ताच्या वयल्यान खुबशे चेंजीस जाले. म्हणल्यार भुरग्यांक समजून घेवप इम्पॉर्टंट हे DMITन बेस्ट तरेन सांगता. हय हांगार अशें विचारपाक दिसता जेन्ना आमी स्वताचे कोणा कडेन विचारपाक वयता खबर हात दाखोवप आसतलो किंवा विचारप आसतलो भितर हितूर कितें डिफरन्स आसा तर ते गजाली खरें सांगनात आसतले तुमकां एक्सपिरियन्स कितें आसा. ते 100% खरें सांगताच आसतलें अशें हांव तुका 100% सांगूंक शकना. कारण हो जो DMITचो टेस्ट आसा तो तुका 100% आसा कारण तो सायंटिफीक बेज आसा. तितून कितेंच अशें फटींग अशें ना. आजून मेरेन आतां हांवें केल्ल्याक बाबू 2.5 वर्साचो आसतना केल्लो आतां बाबू 4 वर्सां जावन 3 म्हयने जालो. पण एक गजाल जी DMITन आसा ती खरी जातना म्हाका दिसता. केस म्हाका फट दिसना आनी इवन म्हाजो सुद्दां रिपोर्ट आसा रे म्हाजो सुद्दां रिपोर्टाचेर जें कितें आसा पळय तें म्हाका स्वताक कळटा न्ही आपूण कशें आसा आपूण कशें बदल्ला सराचे टिप्स घेवन कशें बदल्ला. सो म्हाका हो 100% एक्युरेट दिसता.
तुमच्या प्रमाणे ते बाकीच्या पेरंट्सांनी किंवा भुरग्यांनी कित्याक करपाक जाय असो एक प्रश्न विचारला. हय, करपाकूच जाय. इनफॅक्ट सराक खबर आसतलें की म्हाजो बाबूचो म्हाजो आनी मिस्टराचो रिपोर्ट जाल्या उपरांत हांवें जायते जाणांक म्हाज्या फॅमिलीन, रिलेटिव्स, फ्रेंड्सांक खूब जाणांक सांगलां. इवन वॉट्सॅपार हांवें DMITचे कितें फायदे आसा ते तांकां सांगलां, रेकॉर्डिंग्स करून धाडल्या, पोस्ट घातल्या आनी खुबशीं जाणां म्हाका विचारलें हें कितें रे DMIT म्हणून. हांव तांकां डायरेक्ट सांगता म्हाका कॉल करा, हांव तुमकां पुराय जे DMIT बद्दल इन्फॉर्मेशन आसा तें दिवपाक रेडी आसा. सो कित्याक करपाक जाय म्हटल्यार आमी कितें आसता 10th जाली न्ही काय आमी कन्फ्यूज आसता. ते कितें आतां करियर गायडन्सा कडेन आमी नाल्यार स्कुलान तरी वर्कशॉप कितें तरी आसता ते करियर गायडन्साचे. सो आमी कन्फ्यूज आसता. बेसिकली आमी वाट आसता 10th करूंक जाय तो मेरेन आमी कयत येता आनी मागीर थंय पावन आमकां 10th म्हणल्यार व्हडलेंशें दिसता. कितें करप, सायन्साक वचप, कॉमर्स. सो जेन्ना तुमी DMIT करता पळय तेन्ना तुमकां ल्हान आसतनाच्यानूच खबर आसता की तुवें कितें करपाक जाय तें. सो ते कन्फ्युजनूच नासता. आतां हांवें DMIT केलां सो म्हाका कांयच कन्फ्युजन ना, कितेंच ना. म्हणल्यार म्हाका खबर आसा कितून म्हाजो चेडो हुशार आसा, तो कितें करपाक तेजें इंट्रस्ट कितें आसा, ताका कितें आवडना. सो म्हाका दिसता एवरी पेरंटान करप, कारण ते तकलेन जो भंय आसता की बाबा भुरगो कितें करतलो, कितें करचो ना, तो भंय पयस वयता. तुजें मागीर एक कन्फ्युजन आसता तें सामकें क्लियर जाता, कांयच ना. सो एक सुरळीत वाटेर सुशेगाद तांकां आनी ताका जाय पळय तशे तरेन सुरळीत सगळें लायफ चलता. सो तुमी जेन्ना पेडणेकर सरा कडेन जेन्ना गेले सो तुमकां सरान फक्त स्ट्रेंथ सांगून तुमी ओवरऑल भायर पडले आनी तुमी सक्सेसफूल जाली? ना, फक्त स्ट्रेंथूच सांगूंक ना, विकनेसीसूय सांगले. कारण हांव खूब प्रत्येक गजालीक भियेतालें. कितें करपाक सर म्हणटाले की हांव सामकें कम्फर्ट झोनान रावपाक सोदता म्हणून एक्चुअली. आनी हांव सोदता तें म्हाकाय खबर आसलें. सरान म्हाका सांगलें त्या कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर सर, तूं खूब फुडें पावतलें म्हणून. आनी म्हाका दिसता की सरान सांगलें DMITत म्हाका कळोवन दिलें की चल भायर सर, तो भंय काड मनांतलो. आनी तो भंय हांवें काडलो तेचें आयकोन, म्हणून हांव खंय तरी आयज फुडें पावलें. सो तुमी बेजिकली प्रोफेशनल आनी टीचर सारके. आमी म्हणटात न्ही डिग्री आसा आमचे कडेन, ते इम्प्लिमेंट जायना जाल्यार आमकां तो फ्रस्ट्रेशन जाता. कित्याक ते समज आमी इम्प्लिमेंट करूं ना जाल्यार सारकें न्ही, फ्रस्ट्रेशन जाता. सो तुमी ते असायड दवरून तुमी हॉबिजान कशी ग्रो जाली? हय, बेजिकली DMIT टेस्ट जो आसा न्ही, तो म्हाका जाल्यार म्हाज्या शब्दांनी सांगचें जाल्यार तुजी खरी आवड आसा न्हू, ती आवड जर तूं जोपासली म्हणल्यार आत्मसात केली, तेजेर तूं काम केलें जाल्यार तुका खरोच हॅपिनेस मेळटा. आनी पेडणेकर सर सदांच म्हणटा की ज्या क्षेत्रान आपली आवड आसा त्या क्षेत्रान जर आमी काम केलें जाल्यार मनीस सदांच खोशयेन जगता. कारण पयसो फक्त पयसो म्हणल्यार लायफ नासता. हॅपिनेस इम्पॉर्टंट आसता. सो म्हाजें शिक्षण जें आसा तें MA कोंकणी आनी BEd कोंकणी मराठीन जालां. पूण हांवें एक 2 कडेन शिकयलां, पूण जॉब परमनंट असो मेळूंक ना. आनी ताच्या उपरांत मदीं गॅप पडलो. आनी खूब हांव सॅड अशें आसलें, कारण डिग्री हातान आसा पूण हांव घरान आसा. भायर सरपाक म्हाजे कडेन कांयच ना काय. पूण खरें म्हणल्यार देवान म्हाका खूब दिल्लें. देवान एक्चुअली म्हज्या हितून सामकी कलांची खण म्हटल्यार जाता इतली आसली. पूण ती कला आसली पळय ती घरानूच उरताली आनी गरज आसली भायर सरपाची. पूण DMIT टेस्ट केल्या उपरांत म्हाका पेडणेकर सरान पुराय जेन्ना एक्सप्लेन केलो रिपोर्ट तेन्ना कळ्ळें की म्हाज्या भितर देवान म्हाका अक्षरशः देणगी दिल्ली कलांची. आनी ती हांव घरान अशी म्हणजे धुल्लान हांवें लोळयल्ली कशी. डिग्री पेक्षा म्हजी कला जी आसली पळय ती धुल्लान लोळटाली. आनी जेन्ना सरान म्हाका सांगलें की तूं खरेंच क्रिएटीव आसा तेन्ना एक कॉन्फिडन्स येयलो की हांवें आतां पावल भायर काडपाक जाय. ते धुल्लांतल्यान म्हाका म्हजी कला भायर काडपाक जाय. आनी हांवें सुरवात केली पयली ती म्हणल्यार जेन्ना म्हाजे भयणीचो बेबी शावर आसलो तेन्ना हांवें ताका सांगलें की तूं फुलां जी आसा ती भायर सांगनाका, हांव करतां. हांव केन्ना शिकूंक ना, कसलोच हांवें वर्कशॉप अटेंड करूंक ना, बट हांवें केलो कारण म्हाका तो कॉन्फिडन्स DMITन दिल्लो, पेडणेकर सरान दिल्लो. आनी हातूंतल्यान म्हाजी सुरवात जाली. आनी ती सुरवात इतली जाली की जे लग्नाक जे हार घालतात सहसा कोण तुका डायरेक्ट तूं न्यू तुवें केन्ना करूंकूच ना, तो तुका केन्ना दिवचे ना करपाक लग्नाची गजाली किंवा मेहंदी घालपाक कोणी तुका ऑर्डर्स दिवचे ना. कारण आतां खूब आसा लोक करपी. पूण तो एक कॉन्फिडन्स आसलो. आनी जे क्लायंट आसा ते म्हाका सांगलें हांव करतां, तुमी भिनाका. कारण म्हाका ऑलरेडी पेडणेकर सरान कॉन्फिडन्स दिल्लो. आनी सरान कॉन्फिडन्स दिल्या उपरांत म्हजो कॉन्फिडन्स मातसो डबल जाल्लो. आनी हांवें तितल्याच नेटान ते सगळे कॉन्फिडन्सान घेतले आनी केले. आनी क्लायंट इतले खूश जाले, खूब खूश जाले. आनी तेजे उपरांत हांवें
खुबश्यो गजाली केल्या. तूं हस्तकला बाय रिमा म्हणून एक म्हजे इन्स्टाचेर पेज आसा, ताचेर तुमी पळोवंक शकता. आणि हे सगळे जे आउटकम आसा ते पेडणेकर सरा खातीर जाला, DMIT टेस्टा खातीर जाला. मॅडम तुम्ही आता एक खुबशे गजाली आमकां सांगले तुम्ही टीचर टू एक डिफरंट डिफरंट स्किला पर्यंत पावले मदीं गॅप्स पडले तुम्ही पेडणेकर सरा तुम्ही डिफरंट काउन्सिलिंग करून परत ट्रेन झाले सो तुम्ही अशा खंयच्यो खंयच्यो क्रिएटीव गजाली केल्या आमकां जाणून घेवपाक जाय थोडेशे गजाली आमकां खबर आसा जशें की मेहंदी आसा तुमी सांगले त्या गजाली थोडेशे खबर आसात जे मिडियार दिसता ते मिडिया भायर जे कशें कितें एक्स्ट्रा गजाली करता क्रिएटीव तुमी एक्चुअली काय रावतात ते आमकां जाणून घेवपाक जाय. सो बेसिकली जेन्ना रिपोर्ट केलो न्ही हांवें तेन्ना म्हाका खंयची घरांतली वेस्ट सुद्दां गजाल दिसपाक लागली ती म्हाका क्रिएटीव दिसपाक लागली. इवन म्हाका याद जाता की पेडणेकर सरान म्हाका घरांतले कितें तरी विस्तीणीचे हे उलयले पळय ते म्हाका सरान दिले रिमा तूं हेजें कितें तरी कर. इतलो सराक कॉन्फिडन्स येयलो की खरेंच खूब क्रिएटीव आसा म्हणून आनी हांवें तेजें करूनय सराक धाडलें. हांवें तो पेन स्टँड करून धाडलेलो ओके. मागीर तेच्या उपरांत खूब अशें कितें कितें जावपाक लागलें खूब वस्तू हांवें तयार केल्यो मम्मा सुद्दां म्हाका कितें वेस्ट दिसलें की ना बाय हेजें तूं कितें करूं शकता अशें जातालें ओके. मागीर हांवें जेन्ना मकर संक्रांती आसली न्ही तिळगूळ ज्वेलरी करताली ट्रेंड आयला न्ही सो तें हांवें केलो स्वताचेर घातलो आनी भावाक सांगलें की तूं व्हिडियो काड म्हणून ओके. तो हांवें जेन्ना व्हिडियो घातलो तेन्ना म्हाका कितलेशे इवन म्हापसाच्यान ऑर्डर्स आयली फोंड्याच्यान ऑर्डर्स आयल्यो तिळगूळ ज्वेलरी खातीर आनी खूब जाण म्हाका खबर नासलें साखरेन कोण करता म्हणून असलें ओके कारण ती पणजेच्यान त्याच सायडींतल्यान मागयताली. सो म्हाका इतली ऑर्डर्स येयली म्हाका दिसता फर्स्ट मकर संक्रांती दिसा नव्यो व्हंकल्यो घालतात ती ज्वेलरी आनी मकर संक्रांती दिसा सुद्दां म्हाका ऑर्डर्स येयली की मातशें प्लीज करून दी बेगिना म्हणून आनी हांवें केल्यो. सो तिळगूळ ज्वेलरी मागीर मेहंदी प्लॅटर हल्दी प्लॅटर मागीर हांवें न्यू हें काडलें की चुडो आसता न्ही व्हंकलेक घालता तो सो आमी कितें करता ताटान दवरता किंवा फुलां घालता आनी चुडो असो आडवी कांकणां दवरता जी फोटोग्राफराक दिसना. सो हांवें एक तकली मातशी लडयली आनी कितें तरी ती कांकणां दिसपाक जाय म्हणून एक प्लॅटर तयार केलो चुड्याचो प्लॅटर म्हणून. तेच्या उपरांत मागीर करवली करो धरता तो हें केलो डेकोरेशन अशें खूब कितें कितें जे वॅडिंगाक लागता करे मागीर ते फूल सेट येता पळय तो वॅडिंगाक हळदी कडेन तो फूल डेकोरेशन जे म्हाज्या भावाचें लग्न आसलें सो तेन्ना हांवें सगळें करून पळयलें कारण क्लायंटाचें डायरेक्ट हें करप बरें जायना. सो हांवें तें पळोवन म्हाका ऑर्डर्स येवपाक लागल्यो आनी सांगपाचें म्हणल्यार मेहंदी हांव 4th स्टँडर्डांतल्यान घालतालें आनी केन्नाच हांवें कोर्स करूंक नासलो. जेन्ना सरान सांगलें की तूं क्रिएटीव आसा तेन्नाच्यान तुमकां सांगल्या प्रमाणे एक एक तकलेन म्हज्या येवपाक लागलें की क्रिएटिविटी आसा जाल्यार ती हांवें आनी एडवान्स कित्याक करची न्हू. सो मागीर हांवें एडवान्स कोर्स केलो मेहंदीचो आनी खूब सुदारणा जाली. जर समज हांवें म्हाका दिसता DMIT करूंक नाल्यार हांव तीच मेहंदी घेवन बसता आसलें आनी आतां क्लायंट्सांक अपडेटेड आसपाक जाय. खूब मॅडम एक सवाल एक प्रश्न तयार जाता जेन्ना आमी खंयच्या फिल्डान आसता पळय तेन्ना एक कॉम्पिटिटर तुमकां दिसोंक ना की आसतलो बीन अशें विचार येवंक ना आपण क्रिएटीव आहा खरें पण आपल्या भार्गेन चलतलें आपूण चलपाक पावतलें ना केन्ना विचार येवंक ना. आयला पूण म्हाका अशें दिसता की हांव कितें करता न्ही जो मेरेन हांव स्वता सॅटिस्फायड नासता हांव क्लायंटाक दिना म्हाका तें बेस्ट जावपाक जाय आनी एकूय अजून म्हाका नेगेटीव कमेंट येवं ना खंयच्याच क्लायंटाचो की तें ना तुजें बरें जावंक ना किंवा तुजें तुटलें मोडलें अशें कितें केन्ना येवंक ना. सो सदांच पॉझिटीव फीडबॅक आयला. तर रिमा आतां हे जे टेस्ट आसा न्ही ते आमी नॉर्मल भुरगीं जावं आमची भुरगीं कन्फ्यूज पीपल हांकांच फायदेशीर आसा काय? म्हाज्या मतान सांगचें जाल्यार म्हाका दिसता की हे प्रत्येक मनशान करपाक जाय. तो भुरगो आसूं तो जाणटो आसा कारण स्वताक जेन्ना हांवें केलें पळय म्हाका इतलें बरें दिसलें की स्वता बद्दल स्वताक जेन्ना कळटा पळय खरेंच उमेद जाता आनी म्हाका दिसता प्रत्येकान करपाक जाय. दुसरी गजाल म्हणल्यार जी स्पेशल चायल्ड आसा पळय सरान ह्या टॉपिकाचेर हांवें सराक प्रश्न केलो आनी सरान म्हाका सांगिल्ले प्रमाण स्पेशल चायल्डाचेर सरान DMIT टेस्ट केला आनी तांकां खूब हेल्प जाला कारण स्पेशल चायल्ड जे आसता जे तरेन आमी एक्सप्रेस जाता तशें ती स्वता एक्सप्रेस करूं शकना आनी पेरंट्सांक हाजो खूब त्रास जाता. जेन्ना तूं DMIT करता तेन्ना आवय बापायक खूब हेल्प जावं शकता आनी स्पेशल चायल्डाक ते बरी म्हणजे बरे तरेन ताका वाडोवंक शकता बरे तरेन ताका समजूं शकता आनी त्या भुरग्याकूय ताचो खूब फायदो जावं शकता. खुबशे गजाली तुमच्याकडे शिकले पेडणेकर सरांचो एक्सपिरियन्स आयकलो की तुमी हेंच्या एक्सपिरियन्स आयकलो जर आतां जो कोण पॉडकास्ट पळयता किंवा जे डिस्कशन्स पळयला जर तेणी ताका जर करपाक जाय तो कशें करपाक शकता किंवा तुमचें कितें म्हणणें आसा बिजनेसा खातीर? म्हाका दिसता की DMIT टेस्टा बद्दल न्ही खूब अवेरनेस जावपाची गरज आसा कारण खूब जाणांक हाच्या बद्दल खबर ना
इतली बरी गजाल समाजान पावपाक जाय, कारण बऱ्यो गजाली आसा त्यो खूब कमी जाल्या सध्या. वायट फास्ट पावता सोशल मिडियाचेर सुद्दां अशें म्हाका दिसता. पूण जर समज ही गजाल तुमच्या सोयऱ्यां मदीं, रिलेटिव्स मागीर फॅमिली, फ्रेंड्स हेच्या मदीं पावली आनी जर तेंच्यांनी DMRT टेस्ट केलो, हांव तुमकां 100% सांगूंक शकता की कोणूच हांगासर सॅड जावन किंवा अनहॅपी जावन वयचो ना. खूश जाताच जाता, कारण एक तुमकां जो बूस्ट मेळटा न्ही हो टेस्ट करून, तुमचो जेन्ना सर तुमकां तुमी कशे आसा तें तुमकां समजयता, तुमकां खरेंच 100% तुमकां अशें पडटा की हय सरान सांगलां तें सारकें एक्युरेट आसा आनी आपल्याक बदलपाक जाय आनी आपूण बदलतलो हो आत्मविश्वास आपुणूच निर्माण जाता. जे हय विकनेसीस आसा पळय तेजेर तूं सर तुका समजयता तुवें कितें करप ना हें सगळें आयकून स्वता भितर तूं एक तांक निर्माण जाता की तूं स्वताक बदलता, हें निश्चितच आसा. आनी एक लास्ट सांगपाक सुद्दां जर कोणाकूय जर सरा बद्दल जाणून घेवपाक जाय जाल्यार एक गुगल करपाक शकतात. तशेंच जाल्यार आमी डिस्क्रिप्शनांत सराच्या बद्दल सगळी इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करयातूच, कारण म्हाका अशें दिसता की आमकां दिसलें की सगळ्यांनी करपाकूच जाय. म्हाका स्पेशली भुरग्यांनी करून घेवचें जाता बेगिनाच. हय, भुरग्यांनी करून घेवपाकूच जाय आनी आपली फ्युचर ब्रायट करपाक हेजो खूब हेल्प जाता. तुमी मुद्दाम जर तुमकां लोकांचे रिव्ह्यूज वाचपाक जाय जाल्यार बर्डीज एडुवर्ल्डाच्या पेजीर वचून तुमी रिव्ह्यूज वाचूंक शकता आनी मागीर तुमी थारोवंक शकता. आनी हांव तुमकां 100% गॅरंटी दिवंक शकता की तुमी न्ही हो रिपोर्ट करतकच तुमी म्हाका थँक्यू म्हणपाक निश्चित येतले. तुमचें म्हणणें मनीस ज्या स्टेजीर आहा, स्टुडंट जाल्यार स्टुडंटाक हेल्प जातलें, हय. मदर जाल्यार मदर. कोणाकय जेन्ना हांवें म्हाज्या रिवानाचो बाबूचो म्हज्या रिपोर्ट केलो तेन्ना म्हाका दिसलें की हांवें करपाक जाय, कारण एक ती मनान एक आतुरता आसता न्ही की ताजें अशें आसा म्हाजें कशें आसतलें काय. सो हांवें केलें आनी म्हाज्या उपरांत म्हाज्या मिस्टरानूय तेकाय तशेंच जालें आनी हांवेनूय केलें. आनी आमचो एक ड्रीम आसा, आमचो जो बाबू आसा तांकां हांव सदांच म्हणटा की तो एक रोल मॉडेल जावपाक जाय. तो समाजांत एक तेज्या खातीर आमी प्रावड पेरंट्स आसपाक जाय आनी हांव ताका त्या दिकेन व्हरता. आनी एडुवर्ल्डान न्ही म्हाका हितून इतलो हेल्प केला, म्हाका दिसता 80% म्हाका एडुवर्ल्डान हेल्प केला की तेजें फ्युचर ब्रायट करपाक, कारण म्हाका ताणें एक योग्य दिका दिल्या. ते 20% आमी करपाक जाय एज अ पेरंट. बट खूब खूब थँक्यू बर्डीज एडुवर्ल्डाचे आनी रवलनाथ पेडणेकर सराचे, तशेंच आदेश पेडणेकर सराचे. तुमकां खूब खूब थँक्यू जाल्यार तुमी इतली बरी इन्फॉर्मेशन आमकां प्रोवायड केली, तुमचो पर्सनल एक्सपिरियन्स स्पेशली शेअर केलो. थँक्यू सो मच तुमकां. थँक्यू सो थँक्यू. मच.